भुरग्यांनो, ही एका रानांतली काणी. हे रान पळयलात तुमी, गच्च भरलेलें आसलेलें. एका काळान ह्या रानान सगळीं जनावरां मेळून रावतालीं. ह्या रानान तरेतरेचे पक्षी रावताले, तसोच एक कबूतर बी रावतालो. पूण हें तुमी चित्र पळोवन म्हणटल्यात, हो रानान रावना कबूतर. आतां हो कबूतर रानान रावना आसलो, आतां तो रावतालो शहरान. एक दीस ताणें चिंतलें की आतां खूब दीस जाले हांव शहरान रावतां, आतां हांव घरा कडेन मातसो वचून येतां. घरा कडल्यानचो खूब उगडास येता म्हाका. चला तर थोड्या दिसांक लागून हांव रानान तरी वचून रावतां. थंय पळयतां कशें म्हज्या फ्रेंडांचें चल्लां पळय तें. कबूतर वयता उडत उडत रानान. तो आपल्या घरा कडेन परतता. पळयता तर कितें, एक कबूतर ताका दिसना. कबूतर साप दुखी जाता आनी म्हणटा, म्हाजे वांगडी गेले तरी खंय. तो सगळ्यांक जापो घालता, पूण ताका परत उत्तर मेळना. तो खूब निराश जाता आनी वयता आनी एका झाडाचेर ओग्गी बसता. झाडाच्या सकयल्यान एक बरी नदी व्हांवताली आसता. ताचें लक्ष सकयल वयता. एक मूय आपल्या जिवा खातीर धडपड करीत आसता. त्या मुयेची त्या कबुतराक खूब काकूट येता, म्हूण तो त्या झाडाचें एक पान आपल्या तोचेन तोडटा आनी त्या नदेन उडयता. बाबडी मूय हळू त्या झाडाच्या पानार चडपाचो प्रयत्न करता आनी एकदाची त्या पानाचेर कशी बशी करून चडटा. मनांतल्या मनान ती कबुतराक म्हणटा, देव बाबा बरें करूं तुजें. दुसरे कडेन कबूतर आपल्या फॅमिलीक सोदतालो आसता, पूण खूब दीस जावन पासून आपली बाबा कोणूच मेळोंक ना हें दुख्ख ताच्या मनान उरलेलें आसता. असोच तो एक दीस एका झाडार बसलेलो आसता. आपल्याच चिंतांनी तो शेणोन गेल्लो आसता. तो आपल्या चिंतेनी तसो व्हांवलेलोच आसता. सकयल्यान एक शिकारी पक्ष्यांच्या शिकारेक येयल्लो आसता. तेका दिसता हो कबूतर बसलेलो झाडाचेर. तो मनान म्हणटा, आयज बाबा आपल्याक बरेच पयशे मेळटले. नेम धरून तो त्या कबुतराक मारपाचोच आसता, पूण सकयल तेच्या पांयांक जोरान चावता एक मूय. जेन्ना शिकारी आपलो नेम चुकता न्हू, तेन्ना कबूतर शादूर जाता आनी उडोवन दुसऱ्या झाडाचेर बसता. त्या शिकारेक दिसना पळय तसो. शिकारी हाय हुय करता आनी वयता तो. पळयल्यात न्हू भुरग्यांनी, त्या मुयेन त्या कबुतराची कशी मदत केली ती. सो ह्या काणयेंतल्यान आमकां अशी शिकवण मेळटा की आमी केन्नाय कोणाक मदत करता न्हू, तेन्ना तेंचे कडल्यान आमकां परत फेड मदत मेळटली ही अपेक्षा दवरून केन्नाच काम करूंक फावना. तरच आमी आमच्या लायफान फुडें सरतलीं. तर भुरग्यांनो, आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात आनी हो व्हिडिओ जाता तितल्यांक तुमच्या फ्रेंडांक शेअर करात.